गोवा फॉरवर्ड पार्टी जिल्हा परिषद इलेक्शन सिरियस घेता आनी लोकां मदीं वता हें पळोवन बीजेपीचे दोळे फुट्टात। आमी पळयलां की खोल्ले आमचे बॅनर कोण तरी पिंता, हांगा पुलिसेक धाडून मिटींग बंद करपाचो प्रयत्न जाता। म्हणल्यार लोकशाही गोंयांत मेल्या आनी कोड ऑफ कंडक्ट आज लागतनाच ही सुरवात जाल्ली आहा। बीजेपीक वोट चोरीचे शिवाय आनी दादागिरीचे शिवाय इलेक्शन जिखूंक जायना काय कितें हो प्रश्न गोंयकारांचे मदीं पडला। आनी हांव मागतां सगळे गोंयकारांक की लोकशाही जिती आसा म्हूण दाखयात आनी ही जी दादागिरी सरकार करता ही कशी तरी झिलया आनी एकूच वाट आसा दाखोवपाची आनी स्वाभिमान गोंयकारांचो दाखोवपाचो हो 20 तारखेक बीजेपीचे विरोधान मत मारून एक गोंयकारवादी सरकार फुडें 27 येवपा खातीर जिल्हा परिशदीन पयले बीजेपीचे कॅन्डिडेट वळोवपाक एक जाय। आमी जंय कॅन्डिडेट घालतले ते आमचे नाल्लाक मत मारून गोंयकारांक न्याय दिवपा खातीर आमकां आदार करता।